कांय दीस पयलीं पुजा नायकान तीग जाणांची नांवां घेवन आपल्या ह्या कॅश फॉर जॉब केसी भितर तांणी आपल्या कडेन 17 कोटी रुपया घेतल्या अशे तरेचो जो बॉम्बशेल घातलो. ताजे उपरांत सद्या घडामोडी सामके गोंयांत तेज जावपाक लागल्या आनी आयज तर आयतार आसून सुद्दां कितल्योश्योच गोश्टी घडल्यो आनी वेगवेगळे तरेची एक्टिविटीज ह्या स्कॅमा संबंदीत जाल्यो. सगळ्यांत पयलीं जालें तें म्हणजे निखील देसाय जो IAS ऑफिसर आसा ताणें पुजा नायकाक एक लिगल नोटीस धाडल्या, डिफॅमेशन नोटीस धाडून आपल्याची मानहानी केल्या आनी आपल्याचेर फॉल्स आनी फॅब्रिकेटेड एलिगेशन्स केल्या म्हणून ताणें 17 कोटी रुपयाचो आपल्याचे मानहानी दावो ताणें केल्लो आसा. सो दीस वॉज एक्सपेक्टेड बिकॉज 3-4 दीस पयलीं जेन्ना पुजा नायकान हांची नांवां घेतलीं, हातूंत तर IAS ऑफिसर निखील देसाय आशिल्लो, तशेंच प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर PWD उत्तम पार्सेकर आशिल्लो आनी इवन MGचो मिनिस्टर सुदीन ढवळीकर, त्या वेळचो PWD मिनिस्टर, ताजी ही 3 नांवां ताणें घेतिल्लीं. पुजा नायकान जेन्ना तांची नांवां घेतलीं सो तांणी ही लिगल नोटीस धाडप अपेक्षीत आशिल्लें आनी आनीकय ताजे अगेन्स्ट अश्यो लिगल नोटीस येवपाक शकता. पूण पुजा नायक वगीर रावलो ना. ताणें परत ह्या लिगल नोटिसीक उत्तर दिलें. ताणें सांगलें की आपल्याक अजून लिगल नोटीस ऑफिशियली मेळूना, पूण जेन्ना मेळटलें तेन्ना आपूण ताचो पुरेपूर रिप्लाय दितलें. तशेंच पुजा नायकान आनी एक गोश्ट सांगली ती म्हणजे पोलीस आपलो नार्को टेस्ट करपाक सोदता. आपूण फट उलयता असो तांकां दबाव आसा म्हणून ते आपले नार्को टेस्ट करपाक सोदतात आनी ताजे खातीर आपूण ओपन आसा, आपूण केन्नाय रेडी आसा पुलिसा कडेन कॉपरेट करपा खातीर अशें तरेचो स्टेटमेंट तांणी एक व्हिडिओ काडून केलो. आनी निमाण तांणी आनी एक गोश्ट सांगली ती म्हणजे आपल्याक खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी कडेन एफिलिएशन ना, आपूण आपाबऱ्यां गेल्लें कारण एज अ ह्युमॅनिटेरियन बेजीसचेर आपूण आपलो आपाचो प्रेसिडेंट अमित पालेकर हाजी आपूण हेल्प घेतिल्लें आसा, पण आपूण तसो पॉलिटिकली खंयच्याच पार्टी कडेन एफिलिएटेड ना. आनी ताणें CMाकूय बोलो मारलो की आपल्याक न्याय दिवचो आनी हे जे पयशे जे लोकांनी हे कांय लोकांनी घेतल्या अशें ते आरोप करता तांचे कडच्यान ते रिकवर करचे असो तरेचो रिक्वेस्ट ताणें CMाक केलो. हें चलता आसतनाच आनी एक अशी घडामोडी घडल्यो ती म्हणजे आमी इतले दीस म्हणटाले की हे जे 630 जे पुजा नायक म्हणटा जांचे कडेन ताणें जॉबा खातीर पयशे दिल्या ते खंय आसा अशें आमी प्रश्न करताले. तर आयज ते भायर सरले, आपली आयडेंटिटी न दाखयता ते CMा कडेन गेले आनी CMाक ताणें रिक्वेस्ट केलो की ह्या केसी भितर न्याय मेळचो आनी आपले पयशे आमकां परत मेळोवन दिवचे अशे तरेचो रिक्वेस्ट तांणी आयज CMाक केलो. ज्या लोकांचे कॅन्डिडेट आशिल्ले जांणी पयशे दिल्ले तांचे सोयरे आयज CMाक वचून मेळ्ळे आनी CMान तांकां सांगलें की तुमच्या रिस्पेक्टीव पुलीस स्टेशनाचेर तुमी वचून रितसर तक्रार करा, कंप्लेन करा ह्या बद्दल आपल्या कडच्यान पुजा नायकान अमके पयशे घेतल्या, ताजे नंतर आमी इन्वेस्टिगेट करता आनी त्या शिवाय आमी कांय करपाक शकना कारण आमचे कडेन कांयच प्रूफ ना. आनी एक इंट्रस्टींग गोश्ट घडली ती म्हणजे सुदीन ढवळीकराचे सपोर्टर्स, चेकड्यांनी सपोर्टर्स अशे देवळांनी गेले आनी देवळांनी वचून तांणी घराणी घातली. घराणी घालून तांणी 2 गोश्टी सांगल्यो. एक गोश्टी म्हणजे जे लोक पुजा नायका फाटल्यान आसा आनी हे ताका कसाटान हाडपाचो प्रयत्न करता, ताका त्रासान घालपाचो प्रयत्न करता, त्या लोकांक देवान पळोवन घेवचें अशे तरेच्यो घराणी सुदीन ढवळीकराच्या समर्थकांनी देवळांनी वचून घातलें. इतलेंच न्ही जाल्यार एका देवळान तर ताणें अशें घराणी घातलें की ताजें मंत्रीपद सांबाळून उरचें, ताणें लोकांची सेवा करपाक जाय आनी ताजे खातीर ताजें मंत्रीपद वचचें न्ही ह्या इशू खातीर अशे तरेची सुद्दां ह्या घराणी तांणी देवा मुखार घातलें. सो असो इंट्रस्टींग गोश्टी आयज गोंयभर घडल्यो आनी ह्या स्कॅमा भितर कॅश फॉर स्कॅम जे लोकांची सगळ्यांची आयज गोंयकारांची नजर ह्या स्कॅमा कडेन लागून उरल्या, त्या स्कॅमा भितर आतां हाजे फुडें कितें कितें जातलें हें आमकां फुडल्या दिसांनी कळटलें. पूण हें जें आयज कितें घडलें ताजे बद्दल आमी जर उलयतले जाल्यार एक गोश्ट आसा ती म्हणजे CMान तांकां जें सांगलां की तुमी वचून पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेन करा आनी मागीर ताजें इन्वेस्टिगेशन जातलें आनी आमी तुमकां पयशे दिवपाक आमी हेल्प करपाक शकता. CMाकूय पुरेपूर खबर आसा की ते कंप्लेन करपाक शकना कारण ब्रायब घेवप जितलें क्रायम तितलें ब्रायब दिवपूय क्रायम. सो जर तांणी फाल्यां कंप्लेन केली जाल्यार ते सुद्दां कचाट्यान पडटा, तांचेरूय केस जावपाक शकता की तांणी ब्रायब दिवपाचो प्रयत्न केलो गव्हर्मेंट जॉबा खातीर. सो हाजे खातीर कोणूच फुडें येवपाना की कंप्लेन फायल करपा खातीर.
आनी हाजो फायदो प्रत्येक जाण घेवपाक लागला. सगळ्यांक खबर आसा की ह्यो कंप्लेनी जावची ना आनी ह्या आमी हातूंतल्यान सगळे सांपडपा ना आनी आमी कंप्लिटली स्कॉट फ्री जातले सगळ्यांक पुरेपूर कॉन्फिडन्स आसा म्हणून हें प्रकरण चलता. दुसरी गोश्ट सीएमान सांगली ती म्हणजे पुजा नायक फट उलयता, सी इज अ लायर, तें बंडलां मारता अशे तरेच्यो स्टेटमेंट सीएमान केला. एक्चुअली सीएम होम मिनिस्टर सुद्दां आसा आनी ताज्या अंडर पोलीस येता. सो जर होम मिनिस्टर जर इन्वेस्टिगेशन चालू आसतना एक खंयच्याय मनशाक जर फटींग म्हणटा हाजो अर्थ पोलिसांनी ऑलरेडी पोलिसांची इन्वेस्टिगेशनाचें डायरेक्शन कितें आसतलें हाजे वयल्यान कळटा. कारण पोलीस ऑलरेडी सांगपाक लागल्या की तेजे स्टेटमेंट आसा ते कॉरोबरेट जायना आनी ताका आतां तितलो फोटींग करपाचो प्रयत्न पोलिसांनी हाजे पयलीं केला. सो सेम लायन सीएम उलयता. जर अशें आसत जाल्यार हें इन्वेस्टिगेशन फुडें पावचें ना, हातूंत दबावूच ना आनी हातूंत खरें तथ्य कितें भायर सरतलें अशें दिसना. दुसरी आनी एक जो पॉयंट आसा तो म्हणजे जर सीएम म्हणटा की हे जे विक्टीम आसा वॉटेवर 600 700 जे विक्टीम आसा तांचे कडच्यान जॉबा खातीर लोकांनी पयशे घेतल्या, तांणी वचून कंप्लेन करची आनी ताचे उपरांत ही इन्वेस्टिगेशन सारकें जातलें अशें जर म्हणटा जाल्यार बाय द सेम लॉजीक पुजान सुद्दां हांचे कडच्यान पयशे घेतले आनी ते पयशे व्हरून तांणी कोणाक दिल्या. पुजान आपली कंप्लेन केल्ली आसा, तांणी ऑलरेडी नांवां घेतिल्लीं आसा. जर पुजान दिल्ल्या केसीचेर इन्वेस्टिगेशन जायना जाल्यार ह्या लोकांनी केल्ले केसी भितर इन्वेस्टिगेशन जर कशें जातलें आनी पोलीस कसो न्याय दिवपाक शकतले हो एक प्रश्न पडटा. कारण ते जर म्हणटा आमी म्हणटा की पुजा क्रिमिनल आनी ताचे विस्वास दवरपाक शकना उतराचेर, जाल्यार हे जे कोण 600-700 लोक आसा जांणी पयशे दिल्ले आसा ते क्रिमिनल्स म्हणचे पडटले. कारण तांणी ब्रायब दिल्ले आसा. सो कायद्याच्या नजरेंतल्यान तांणी क्रायम केल्लो आसा. हें जें लॉजीक आसा तें पटना. आतां पुलीस म्हणटा की पुजा जें कितें सांगता तें कॉरोबरेट जायना आनी ह्या केसी भितर फुडें वचप पॉसिबल ना आनी तें फट उलयता असो तरेचो पुलिसांचो एक दावो आसा. जसो सीएम सांगता तशें पुलिसूय सांगतात की ते बंडल मारता ताचे खातीर ताचो नार्को टेस्ट करपाक जाय, तेन्नाच आमकां खरें सत्य कितें कळटलें. पूण नार्को टेस्ट करून हातूंतल्यान कितें भायर सरतलें अशें दिसना. कारण इट जस्ट डिलेयींग टॅक्टीक अशें दिसता. कारण पुलिसां कडेन आनिकूय जायते एविडन्स आसा. पुजा परत परत सांगता की आपले 2 मोबायल पुलिसांनी घेतल्या आनी एक मोबायलाचे 2 व्हिडिओ आसा जातूंत भितर इन्क्रिमिनेटींग एविडन्स आसा. आपणी रिकॉर्ड केला कितें तरी आनी तो व्हिडिओ पळोवचे. इतलेंच न्ही जाल्यार हे ताजे जे फोन आसा ताजे जर कॉल डिटेल्स जर काडले जाल्यार ते कोणाच्या टचान आशिल्लें हें कळपाक सामकें इजी. दूध का दूध पानी का पानी जातलें. पूण हें पोलीस कित्याक करना? तांचे कडेन हातांत आशिल्ले मोबायलाचेर ते कॉल डिटेल्स काडून आनी ते गोश्टी कित्याक व्हेरीफाय करना हें कळना. कारण ते हाजे वयल्यान कळटा की पोलीस खरेंच सिरियस आसा काय ना हाजे बद्दल डावट येता. आतां आमी येवया ऑपोजिशन पार्टीच्या रोला कडेन. खरें म्हणजे येदो मोठो विशय आनी येदो व्हडलो इशू एक मनीस येवन सांगता की गोंयचो एक मिनिस्टर आनी सिटींग मिनिस्टर आनी 2 सिटींग ऑफिसर्स टॉप ऑफिसर्स हे मोठ्या स्कॅमा भितर इन्वॉल्व आसा, आपल्या कडेन पयशे घेतला अशे तरे आरोप एक मनीस करता. ताजेर ऑलरेडी केसी आसा आनी ते त्या क्रायमा भितर इन्वॉल्व आसा जाल्यार सुद्दां हो मोठो आरोप आसा. खरें म्हणजे विरोधी पक्षांनी हाजें आयतें भांडवल करपाचें आनी ताजेर मोठो बोवाळ करपाक जाय आशिल्लो. पूण तसो कांय बोवाळ जाल्लो दिश्टी पडना आनी सगळे शांत आसा. आनी हो विशय लावन धरपा खातीर कितें तरी प्रयत्न केले आनी सरकाराक कोंडी धाडपाचो प्रयत्न केलो अशें कांयच जाल्लें दिश्टी पडना. एक्चुली ऑपोजिशना भितर हातूंत सद्याक 2 गट जाल्ले आसा ह्या विशयाचेर. एक गट म्हणटा की सरकार पुजा नायकाक यूज करता, प्यादो कसो यूज करता आनी ताका कांय लोकांक टार्गेट करपाचें आसा आनी ताजे खातीर पुजा नायकाक हे सरकार यूज करता म्हणून हें ह्या भितर कांयच तथ्य ना आनी ही केसीचेर आमी विश्वास दवरपाक शकना आनी पुजा नायकाच्या स्टेटमेंटाचेर विश्वास दवरपाक शकना असो तरेचो दावो कांय लोक करता. जाल्यार कांय विरोधी पक्ष म्हणटात की ही सामकी गंभीर गोश्ट आसा आनी हातूंत भितर प्रॉपर इन्वेस्टिगेट जावपाक जाय आनी ताजे खातीर सद्याची जी पुलीस यंत्रणा आसा ती इम्पार्शियल इन्वेस्टिगेशन करपाक शकपाना आनी ताजे खातीर इंडिपेंडंट ज्युडिशियल एन्क्वायरी बसोवची आनी तांची मार्फत हें इन्वेस्टिगेशन जावचें. तेन्नाच खरी ट्रूथ हातूंतल्यान भायर सरतलें अशे तरेचो डिमांड आनीक गट करता. सो ह्या हातूंत भितर सद्याक ऑपोजिशनच ह्या विशयाचेर एकठांय नाशिल्ल्यान सरकाराक हाचो फायदो जाला आनी हें प्रकरण
दामून दवरपा खातीर नाल्यार हें प्रकरण कंप्लिटली पॅक करपा खातीर बरी संदी सद्या सरकाराक मेळ्ळ्या. आतां कांय प्रस्न एक्चुअली लोकांच्याय मनान पडटा. एक प्रश्न म्हणजे पुजा नायकाक जर सरकार यूज करून घेता आनी ताका कांय पॉलिटिकल गेन्सा खातीर जर ताजो वापर जाता आनी ताका अमूक पर्टिक्युलर लोकांचीच नांवां घे आनी आमच्या पार्टीची लोकांची नांवां घेनाका अशे तरेच्यो जर ताका शिकवण दिवन हें सगळें सांगपाक करपाक लायलां जाल्यार मागीर पुजा नायक आप पार्टीच्या प्रेजिडेंटा पर्यंत कशें पावलें हो एक प्रश्न तयार जाता. दुसरो प्रश्न तयार जाता तो म्हणजे अशें जालें आसपाक शकता की सरकारान ताका प्रयत्न केलो ट्युटरींग करपाचो आनी ताका जाय तशी हें करपाक लायलें, पण जेन्ना पुजा नायकाक कळ्ळें की आपल्याचो वापर जाता आनी आपल्याक न्याय मेळपाना, न्याय म्हणजे आपल्याचे पयशे रिटर्न मेळपाची शक्यता कमी आनी आपल्याचो फक्त वापर करून पॉलिटिकल गेन्स कोण तरी करपाक सोदता जाल्यार हें बंद करपा खातीर पुजा नायक आपा कडेन गेली आनी ताका जे कोण वापरून घेताले ताच्या विरुद्ध ताणें आतां सद्याक एक्टिविटी सुरू केल्या असो दिसपाक लागला. कारण मोगोच्या प्रेजिडेंटानूय सांगिल्लें हाजे पयलीं की कोण तरी पुजा फाटल्यान आसा, इवन तांच्या घराण्यान भितर सुद्दां पुजाचें नांव घेवना. तांणी म्हणलां पुजा फाटल्यान जे कोण आसा तांकां देवान पळोवन घेवचें. सो तांचो रूख डेफिनेटली रुलींग पार्टी कडेन आसा, हातूंत दुबावत ना, पूण ते नांव घेवपाक शकना. ते सद्याक अशें हातूंत भितर सिच्युएशनाक भितर आसा की ते डायरेक्टली पार्टीचें नांव घेवपाक शकना. जर सुदीन ढवळीकर हातूंत भितर खरोच इनवॉल्व ना आनी ताका दिसता की आपल्याक हातूंत भितर फसयता अशें जर दिसता जाल्यार ताणें खरें म्हणजे रिजायन जावपाचें आनी गव्हर्मेंटांतल्यान भायर सरपाचें. कारण जे लोक आपल्याक ट्रॅप करपाक सोदता, जे लोक आपल्याक त्रासान घालपाक सोदता त्या लोकां बरोबर जर रावता आनी कंटिन्यू करता आनी भायर येवन तांकां दोश दिता जाल्यार हाका कांय अर्थ ना. हाजो अर्थ असो जालो की ते आपल्याचे पॉलिटिकल गेन्स पळयता, आपल्याच्या पॉलिटिकल स्वार्था खातीर वो कंपल्सना खातीर तांकां हें कंटिन्यू करचें पडटा. इन कन्क्लुजन अशें दिसता की कांय लोक पुजाचो वापर करून पॉलिटिकल गेन्स घेवपाचो प्रयत्न करपाक सोदताले आनी तांणी ताजे खातीर पुजाक 1 वर्सा नंतर सडनली पब्लिका मुखार हाडलें आनी तांणी कांय लोकांची नांवां घेतलीं आनी तांचेर एलिगेशन्स केलें आनी तांणी इवन अशें म्हणलें की सीएम हातूंत भितर इनवॉल्व ना, सो तांणी सरळ क्लीन चीट दिवन मेकळें जालें. पूण जेन्ना उपरांत पुजाक कळ्ळें की आपल्याचो वापर जाता आनी आपले पयशे परत मेळचे ना तेन्ना पुजान दुसरो स्टँड घेतलो आनी तातूंतल्यान ते भायर सरून ताणें डायरेक्टली ओपोजिशना कडेन ताणें हातमेळवणी केली आनी म्हणून आतां सरकार ताजे अगेन्स्ट आसा आनी कांय लोक जे लोक ताका वापरपाक सोदताले ते लोक आतां ताजे अगेन्स्ट जाल्यात आनी अशे तरेन हें जें ओवरऑल सिच्युएशन आहा तें चड आनी चड कॉम्प्लिकेटेड जावपाक लागलां आनी आतां प्रत्येकाचो हातूंत भितर वेगवेगळे तरेचो रोल आनी प्रत्येक वेगवेगळो स्वार्थ कोण कित्या खातीर हें करता आनी कोण कसो फायदो घेता तें आतां कळप कळना. कोण ह्या प्रकरणा भितर कसो तरेचो फायदो घेवपाचो प्रयत्न करता आनी कोणाचो सेल्फ इंट्रस्ट कितें, कोणाचो स्वार्थ हातूंत भितर कितें आसा हेंच कळना जालां. आनी सद्याक सामान्य मनीस चक्रावणी गेला की कोण बरोबर पुजा सारकें उलयता, सीएम सारको उलयता, ओपोजिशन पार्टी सारकें उलयता काय सुदीन ढवळीकर सारको उलयता, कोण करेक्ट उलयता आनी कोण बंडलां मारता. खरेंच हाचें उत्तर आमकां मेळटली काय ना हो एक मोठो प्रश्नचिन्ह जावन पडला.